आव्हान गांवकार. माझें नांव हरिचंद्र गावडे गांव. हांव हांगाचो गांवकार. हांगा तुमकां मरण उत्सवाची म्हायती जर सांगपाची जाली जायत जाल्यार हो आमचो शिगमो उत्सव जेन्ना मुठी मारून मठी तोडलेली ह्या आनी देवळां स्थापन केली थंय तरी आमचो हांगा शिगमो उत्सव चालू जातालो. मध्यंतरी काळात हे जाणकार सांगल्याच्या काळात मध्यंतरी कितें जालें की आमचो शांडोकुळी मराठा समाज बदल्यान आमच्या गांवकाराच्या शांडोकुळी मराठा समाजाचो हांगा गांव आनी हे देवळां वसयली. मध्यंतरी काळात हांगा हेबार म्हणून एक जात येयली. अशें आयकना हेबार जात येयली आनी ह्या गांवांतले कडेन खूब हितून रावंक लागली. ह्या खोऱ्यांनी रावपाक लागली. डोंगराळ भाग आसल्या कारणान आनी हो शेवटचो गांव सत्तरीच्या भागांतलो. तेन्ना हांगा तेंच्यांनी आमच्या लोकांची कमी संख्या आसलेलो हो फायदो घेवन त्या लोकांनी आमच्या लोकांचेर हांगासर आमच्या लोकांचेर बायलांचेर आयकोणाचेर अत्याचार करपाक सुरवात जाली अशें जाणकार सांगता. अत्याचार करपाक सुरवात जाली तेन्ना आमकां आमची संख्या कमी आसल्या कारणान तेजे उद्बंत मारल्या उपरांत ते मस्ती करपाक लागले. आमच्या लोकांनी शिगम्या उत्सवाचो हे साडून शिगमो आमचो पुनवेक होळी हाडप पाडव्याक घालप आनी पाडव्या दिसा गांवची बारीक सगळ्या गांवांनी चोर म्हणून भोंवता. तेज्या उपरांत 2 दीस आमी तालगडी खेळटा गांवांनी भोंवता. 4थ्या दिसा 5व्या दिसा आमच्या हांगा पालखी भायर काडटा सगळ्या दिसा आनी 6व्या दिसा जे रोमाट जाता त्या रोमटाक आमच्या जाणकारांनी जाणट्यांनी गांवांनी एक कुपीर आयकले आनी तांकां हांगा गांवांत हाडले. खेळी मेळून हाडले. सोरो पिवयले सगळे केले आनी सोरो पियले उपरांत हांगा हाडले आनी तांकां थोड्यांची कत्तल केली. माल्मे रक्तपात जालो. अशी कांय वर्सां ते भियोन सगळे पळले. पूण जालें कितें जाणकार सांगता त्या प्रमाण आमचे जाणकार सांगता जालें कितें ह्या देवळाच्या जाग्यार हांगा रक्तपात जालो वाद जालो विवाद जालो तर आमच्या गांवकारांक बादिकार येवपाक लागलो. तेन्ना तेंच्यांनी हांगा सगळे मेळ्ळे गांव सगळे मेळून आकांताक सगळे आमचे राखणदार तांकां उडोवन मारून सगळे करून ठरयले कौल प्रसाद घेवन आमी कितें करूया हांगा अशें तर घडलें खरें. आतां कितें ताका उपाय तेंच्यांनी आमकां जाणकाराक हाडटा आमच्या तेंच्यांनी कौल प्रसाद सांगलें अशें जाणकार सांगता की तुमी तेंचो हो उत्सव हे पद्दतीन तुमी पळय ते केल्ले ते पद्दतीन तो आतां हेजो उत्सव तुमी दाखोवपाक सुरवात करा. थंयसून अशें जाणकार सांगता की आमकां आमच्या पुर्वजां पासून हो उत्सव करून आमी तांकां कशें हें केल्लें तें स्वरूप हांगा दाखयता. तेजे करून आतां ह्या गांवांनी ह्या बरो उत्सव घालूंक इतलो फामाद आसा की 70 गोंया भायले सुद्दां लोक हांगा येवन पळयता आनी हेजी कीर्ती सकयल भायर वता. आनी म्हाका एकच सांगून उमेद दिसता की आज हे सगळे डिजिटल हे जालां मिडिया जाल्यार हेका लागून सगळे कडेन हे फामाद जाला आनी आमचो एकच हें आहा की आमचो हांगा आमचो समाज आहा बाकी कितेंय जावं आमी असो उत्सवाच्या टायमार कसलोच वाद विवाद कांय नासतना एकोप्यान मुद्दम हांगा एकोप्यान हे सगळो साजरो करता हें आमकां खूब उमेद दिसता. ताका लागून तुमी हांगा आमची मुलाखत घेतली सगळे हे केले हेजी हिस्ट्री खूब मोठी आसा पूण तुमी थोडक्यात सांगपाचें ना हे सोंपयता आनी तुमकां हेजे वरवीं धन्यवाद म्हणटा. देव बरें करूं. The voice for Koy.